रेंट कारवाल्यांक सरकार संघटना पावंड्यार मान्यताय दिवंक सोदता म्हूण टॅक्सीवाल्यांचेर बोवाळ पडला. उत्तर आनी दक्षिण गोंयचे टॅक्सीवाले पणजे आझाद मैदानार सकाळ सावन मूक धरण्याक बसल्यात. सरकारान रेंट कारवाल्यांक मान्यताय दिवपाचो प्लान रद्द करचो, नाजाल्यार रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी टॅक्सीवाल्यांनी दिल्या. रेंट कारवाले संघटना करपाक तयार आसल्यार सरकार तांचे खातीर येवजण करूंक सोदता. काँग्रेसीचो अलेक्स रेजिनाल्ड आनी बीजेपीच्या मायकल लोबोन सरकाराचेर टिका केल्या की बीजेपी सरकारान आमच्या पोटाचेर खोंट मारलेली आसा आनी तेंच्यांनी वेल सिस्टमॅटिकली सारके सिस्टमॅटिकली आमचो टॅक्सीचो धंदो कॉर्पोरेट वर्ल्डाच्या हातीन दिवपाचो केला आनी आमचो धंदो आमकां बरे भाशेन करूंक दिवपाचो आनी जर दिना जायत जाल्यार आयज हें शांतीपूर्वक हें आंदोलन चल्लां हें हिंसक आंदोलन जातलें. जे गव्हर्मेंट आतां मिटर घालपाक सोदता प्लस रेंट कार पळय हें करपाक सोदता तें बरोबर न्ही. हें आमगे गोंयकारां पळय टॅक्सीवाल्यांचें आसा तें पोटाचेर पांय दिवपाचें. प्रिवियस चीफ मिनिस्टरान बंद दवरलेली पर्रीकरान. So I don't know now why such a big interest. Election बगले पावलां कितें म्हण जाणा तेका लागून मातशें पयशां कडेन गरज जाय आसतली. सो म्हाका दिसता these has to stop. हेंचेर ते आमगे खास एसोसिएशन आमगे टॅक्सी पळय एक सामान्य मनीस आहा तेजेर अन्याय जावपा जायना म्हूण तेणी बॅकडोर एंट्री दिली of Ola by in the name of woman taxis. आतां कितें जालें तें सगळें खबर आहा, तें आनी हांवें उलोवपा नाका. तांकां फूल सपोर्ट करपाक हांव हिंगा येयल्लो आहा आनी हे सगळे लोकांनी हो सरकार जिखोवन हाडलेलो आहा. हेंचे मेन हात आहा हेच न्हू, हे सगळ्या लोकांक हेंच्यांनी कन्विन्स केला की भारतीय जनता पार्टी मनोहर पर्रीकर गव्हर्मेंट तुमी निवडून हाडा, सगळीं कामां जातलीं. तर तेंचे डिमांड्स आहा, तेंचे डिमांड्स जेन्युइन आहा. जावंक ना तें जावंक ना, हांव सरकारान म्हणून डायरेक्ट जाला म्हणून सांगूंक जाय is is not right. त्यो दुसऱ्यो टॅक्सी हाडूंक सोदता ज्यो ओला कॅब म्हणटा त्यो त्यो टॅक्सी हाडल्यो तर जायत जाल्यार तेंची ती फोनाचेर भाडी आनी आमकां ती भाडी कितें पळय कितें थोडी मेळटा ती सुद्दां मेळपाची ना आनी उपास मेळपाची आमची पाळी येतली. आमकां तेंच्या वयल्यान आमकां मार येतलो. आमी कितें आनी ते मिटर कितें जीपीएस बी घालपाक ते हे आमी दिसाक कांय कितें भाडी मारूंक शकना आनी तो इतको एमावंट आमचे कडेन जायना. आतां पळोवया गोंयांतल्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय खबरो. स्मार्ट किड्स क्रिएशन इंडियान पर्वरे भुरग्यां खातीर खासा स्कूल उक्तें केलां. 8 ते 17 वर्साच्या भुरग्यां खातीर शिकपाच्यो वेगवेगळ्यो पद्दती ह्या स्कुलान आसात. उक्तावण सुवाळ्याक पर्वरेचो आमदार रोहन खंवटे आशिल्लो. हे जे प्रोग्राम्स आहेत त्यापैकी त्यात अबॅकस, नंतर मॅजिक मॅथ्स, त्यानंतर राईट स्मार्ट हँडरायटिंगचा एक कोर्स आहे, त्यानंतर ई लर्निंग सॉफ्टवेअर्स आहेत आमचे, कलर्स अँड सीझर्स म्हणून ड्रॉइंग आणि क्राफ्टचा प्रोग्राम आहे. त्याबरोबरीने ESP enhancement programme, ज्यात एक्स्ट्रा सेन्सरी एन्हान्समेंट प्रोग्राम आम्ही चालवतोय मुलांसाठी, तो एक प्रोग्राम आहे. थिवी मतदारसंघान 10वी आनी 12वीच्या परिक्षेन बरे मार्क मेळिल्ल्या विद्यार्थ्यांचो थिवी बीजेपी मंडळान भोवमान केलो. आमदार किरण कानोळकार सुवाळ्याक आशिल्लो. सुमार 169 विद्यार्थ्यांचो भोवमान जालो. हाज्या फुडें तुमकां भरपूर शिकपाक जाय. शिकले उपरांत तुमकां कितले मार्क्स मेळटा, तुमकां कितली पर्संटेज मेळटा हेच्या खेरीज तुमी बरी शिकल्या नंतर तुमच्या पेरंट्सांक, तुमच्या आवय बापायक कितली खोशी जाता हाचो जर थोडोसो सुद्दां विचार केलो जाल्यार म्हाका दिसता तुमी आयज कितें आहात तेज्या पेक्षा आनीक बरे तरेन जे तुमच्या भितर जे गुण आहा तेंकां आनीक भायर हाडपाचो वाव मेळटलो. आयएमएच्या मेडिकल सेंटरा खातीर फंड उबारूंक म्हूण आयएमए चॅरिटेबल ट्रस्टान लग्नाची बेडी नाटकाचो शो दवरला. नाटकाच्यो तिकेटी आयतारा रिलीज केल्यो. नाटक 30 ऑगस्टाक सांजे 6:30 पणजे कला अकादमीन जातलें. Fund raising programme Lagnachi Bedi to be held on 30th of August at Kala Academy for the raising the funds for our medical center, which is a project of IMA Charitable Trust. दोतोर हे सदांच समाजाची सेवा करता हें हांव स्ट्रांगली बिलीव करता. पूण हो एक एक्सिलंट प्रोजेक्ट. हांव तांकां ऑल the best म्हणटा. म्हजो संपूर्ण तुमकां सपोर्ट आसतलो. Bureau report, Prudent. इतल्यान खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.